गव्हर्मेंटान 3 दिसाचे लॉकडाऊन डिक्लेअर केलो, तातूंत म्हाका दिसता काल पयलो दीस आज दुसरो दीस आमी जो लोकां कडल्यान नियाळ घेतात त्या हिशोबान टोटल लोकांनी बंद दवरले कडेन आसा. फक्त एकच काल सकाळीं दुविधा आयली, आमकां फोनय बी खूब आयले की कितें ओपन दवरप आनी कितें बंद दवरप, हे टोटल गव्हर्मेंटाची क्लियर गायडलायन्स आयुर्वेदान आशिल्ली. मागीर आमी लेट गायडलायन धाडल्यो एसेन्शियल कॉम्युनिटीज हे ओपन दवरप. ते एसेन्शियल कॉम्युनिटीज म्हळ्यार कितें तें लोकांक सारकें खबर नाशिल्लें. काही जनरल सरान फोन मारिल्ले की आमी ओपन दवरप जाय ना, सो त्या प्रमाणे जनरल स्टोर, मिल्क बूथ आनी वेजिटेबल शॉप ही खास करून आखेतले सगळे वाठारां ओपन आसात. आनी लोक घरांतल्यान कोण भायर सरना, टोटल लॉकडावन आसा. आनी ज्या प्रमाणे म्हाका एक खंत भोगता की जे आज ज्यो केसीस ज्यो 3,000 गोंयांत टोटल जाल्यात केसीस, आनी ज्या प्रमाणे माननीय गव्हर्नरान मुख्यमंत्र्याक आपूण हाडून जो सल्लो दिलो आनी ताजेर हें लॉकडावन जालें, कारण हें लॉकडावन एक 15 ते 20 दीस पयलीं जावपाक जाय आशिल्लें. कारण ज्या प्रमाणे केसी वाडटात, प्रत्येक घरांत भंय निर्माण जाल्ले कडेन आसा. कालूच एक न्यूज आयल्या की एक भिकारी भीक मागणारो ताचो काल मरण जालें आनी तो पॉझिटीव मेळ्ळो. आतां तो म्हण्या वचून कोणें पयशे घाल्या, कोणें कोणें पयशे घातल्या, कोणें कोणें ताका कितें दिलो, तो कोणा कोणा टच जालो, कांयच कळना. हें म्हजे गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट आसा की म्हाका जाल्यार दिसता म्हजी पर्सनल प्रामाणीक मत अशें आसा की लॉकडावनाची आनी थोडे दीस गरज आसा. पूण हें लॉकडावन करता आसतना गव्हर्मेंटान हाजेर एक स्टडी करची, एक बरें जाणकार घेवचें की लॉकडावन कशे पद्दतीन करप. लॉकडावन करचे पयलीं कितें कितें एसोसिएशन कम्युनिटी लॉकडावन कितलो चान्सीस दिता, एक फाल्यां जर 15 दिसाचे लॉकडावन गव्हर्मेंट करपाक सोदता, गोंयाचो जे केसीस वाडटा ते कमी करतलो जाल्यार ताचो एक सिस्टम करपाची गरज आसा. कशे पद्दतीन लॉकडावन करप, लोकांनी कितें आसल्यार भायर सरप, कितें जाल्यार भायर सरप ना, आनी कित्याक लागून भायर सरप ना, खंयची खंयची दुकानां ओपन आसप, मेडिकल स्टोर म्हणजे आसपाकूच जाय, कळ्ळें न्ही. तशेंच आज हांवें सकाळीं जेन्ना भिकारी एक हांगा मडगांव शहरान हे भायल्यान सगळे येतात, रेल्वेन येतात, हे सगळे आख्खे मार्केट भर सगळे भिकारी जावं हे ते आसा, लोडर आसा, हे ते आसा, सगळे तुका हांगसर चड प्रमाणान आसा. आज हांवें स्वताक तांकां आज हांवें मुन्सिपाल्टीक काल फोन केलो, अशें अशें ही परिस्थिती आसा, आज एक भिकारी म्हणून फाल्यां आनी 10 मरपाक शकता, कित्याक ते खंय मेळटा थंय न्हिदतात, जे लोडरी आसा तेय खंय मेळटा थंय न्हिदतात. हितून म्हाका काही म्हाजी हे चेअरपर्सन आशिल्ले संतोश रायतेकर तेंच्या घरांतल्यान फोन आयलो, ते रेजिडेंस एरिया थोडी आसा थंयसरल्यानूय फोन येयले. आनी हांवें कितें निर्णय घेतलो, रोखडोच ताबडतोब हांवें आमचे सॅनेटरी इन्स्पेक्टर आहा विराग आंबेकर ताका फोन मारलो, फाल्यां म्हाका सॅनिटायजेशन करपाक जाय जी एरिया थंय आतां ओल्ड ब्लूपॉल थिएटर आसा न्ही, थंय काही मायग्रंट्स थंय रावतात, जवळ जवळ 15-20 लोक रावतात, थंय काही अशी हे जाता की तांकां पुलिसांनी थंयचे ताबडतोब खंय तरी दुसरे कडेन शिफ्ट करचे आनी करपाक जाय तांकां, कित्याक हे लॉकडावन टायमार कोविडाचें हें सामकें वाडत चल्लां आनी सगळ्या लोकांक भिरांत पडल्या. त्या हितून म्हाजी मागणी आसा पुलीस डिपार्टमेंटाक की तांकां थंयसरले शिफ्ट करचे. मार्केटांनी खूब कडेन ते मायग्रंट कितें आसा, सॅनिटायझेशन आयज हांवें करून घेतलें न्ही, जी ओल्ड रेमंड शोरूम आसा रायतुरकर आसा थंयसरल्यान हांवें सगळ्या मार्केटान हांगा स्वता रावून हांगसर लिली गार्मेंट, मागीर तुका पिपळा पेडार हांवें थंय सॅनिटायझेशन करून घेतलें. आनी हितून जे मायग्रंट खंय खंय बसताले ती एरिया हांवें सगळी केल्या, कित्याक तेंचे पासूनय थोडी जावपाक शकता, कित्याक तांकां आज तांकां खरी गरज आसा मायग्रंट्सां की तांकां मॅडिकलान येवन थंय कितें तरी तांकां टेस्टींग करचें. ते अशे वेव्हारशे आसतात, तेंची पयलीं काळजी घेवपाक जाय. आनी लोकांक प्रत्येकाक भिरांत आसा की बाबा हे मायग्रंट्स आसा ते थंय जाय, तेंची टेस्टींग जायनात. म्हाजे हिसपान हांव ह्या कावन्सिलर ह्या वॉर्डांतले ह्या नात्यान हांगा मार्केट एरिया म्हाका लागता, आनी म्हाका अशें दिसता की हेल्थान तेंची चॅकींग पयली करचें, आनी तेंची चॅकींग केलें अनावंस करचें आमी तेंची चॅकींग केल्या, तांकां कांय ना आनी कित्याक ते खंय वचपाक शकना.